नमस्कार। हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। कायद्यार महाराष्ट्राक व्हरूंक तयार दवरलेलो भरपूर सोरो मोपाच्या पुलिसांनी सांपडायलो। हो सोरो सांपडावपाचें काम भोव हुशारकायेन मोपा विमानतळाच्या पुलीस स्टेशना वेल्या पंगडान केलें। पुलिसांनी सकाळच्या वेळार MH07Q2424 आंकड्याची महिंद्रा काळी स्कॉर्पियो गाडी ताबयली। ती गाडी चलोवपी 40 आनी 5 वर्सांचो रॉनी फेर्नांदीस आसलो। तो कणकवली सिंदूर महाराष्ट्रांतलो आनी रिक्षाच्या धंद्यान आसा। तो ते गाडयेन बांदा महाराष्ट्राच्यान पात्रादेवी ते कणकवली वचपाचे वाटेर आसलो। दारू कुठं नेत होता? सिंधुदुर्गाला कुठून नेत होता गाडी? दारगळ खंयच्या भायर होलसेलासून? तुका गाडी दिली कोणीतरी? गाडी कोणीतरी दिली तुका? भरून दिली गाडी? फुडले आता गाडयेक तुका नंबर ना कित्याक? फुडे नंबर ना कित्याक? गाडये कोणाक आपटलो? नंबर तुटलो। वेर्णेच्या पुलीस स्टेशनार पुलीस इन्स्पेक्टर मेल्सन कुलासाच्या फुडारपणाखाल बॅटरी चोरपी गँगाक सुफोड रितीन दवरले। पुलिसांनी हुशारकायेन केलेले प्रयत्नाक लागून तेग जाणांक सांपडायले। ताची नांवां अशीं आसात: राम राठोड, सागर राठोड आनी सचिन लामानी। सगळे साई विहार पाले वेलसांव रावपी, पूण मूल बागलकोट कर्नाटकाचे। Police have successfully recovered the stolen batteries from their possession, valuing approximately 1 lakh rupees. Warna police have booked the accused under relevant sections, and further legal proceedings are underway to address their involvement in these criminal activities. The successful operation showcases the commitment of the Warna police in maintaining law and order in the region. Kiran Borkar for Herald TV. देशभर शेतकारांचो निशेध चालू आसा अशी पातभुमीचेर गोंयच्या कुल मुणकार संघटनेन आनी बोडगेश्वर शेतकारी संघान शुक्रारा दीस सांगाता येवन देशांत निशेध मारपी शेतकाऱ्यांक आपणाचो एकवट दाखयलो। ह्यो दोनूय संस्था गोंयांत शेतकारांच्या नांवान आसात। तांणी देशांत जो शेतकारांचो निशेध चालू आसा ताका तेंको दिवन शेतकी समुदायाक म्हत्वाच्या विशयाक लागून कशे त्रास जातात ते सांगले। आज 16 फेब्रुवारी शुक्रार आणि आज तुमकां खबर आसतलें की संपूर्ण भारतभर जितले शेतकरी आसात तांणी आज भारत बंद पुकारला। त्याच अनुषंगान प्रत्येक जेन्ना वेळार भारत देशाची अशी हावळ येता आनी खास करून शेतकारांचे तेन्ना आमी बोडगेश्वर शेतकरी संघ आनी गोवा कुळ मुणकार संघर्श समिती सदांच अशें प्रदर्शन करतात। तुमकां खबर आसतलें की गेल्या त्या 2 वर्सां पयलीं शेतकाराच्या विरोधान 3 काळे कानून केंद्रीय सरकारान पास केल्ले आनी ताचे विरोधान थंयचे शेतकार जे आसात हरियाणाचे, दिल्लीचे आनी पंजाबाचे जवळ जवळ 1.5 वर्स दिल्लीच्या रस्त्यांनी ते तंबू मान रावले आनी ते करता आसतना तांचेर भयंकर प्रसंग आयले। तांकां वादळ सोंसचें पडलें, तांकां पावस सोंसचो पडलो, थंडी सोंसची पडली, पूण ते न बागवता न डगमगता ताणें तें सगळें अरिश्टाक ताणें तोंड दिलें, ते सामोरे गेले। आनी ताचे नंतर हें करता आसतना जाणटे जे शेतकार आशिल्ले थंयचे ते खुबशे जाण मरण पावले आनी त्या खातीर सरकाराक दिसलें कळ्ळें तुका हें जें पळय आंदोलन आसा तें प्रचंड व्हडलें स्वरूप घेवन मुखार येतलें म्हणून ताची भिरांत घेवन मोदी सरकारान ते 3 कायदे आसात ते फाटीं घेतले। ताचे नंतर सरकारान सांगिल्लें की बाबा जे कायदे आमी फाटीं घेतल्यात तांकां केंद्रीय सरकारांतल्यान तुमकां आमी मान्यता मेळटली। जशें तांचे कांय डिमांड आशिल्ले आनी त्या डिमांडा भितर एक आशिल्लो मिनिमम सपोर्ट प्रायस म्हणटात तो, आनी त्या मिनिमम सपोर्ट प्रायसान ताणें सांगिल्लें की बाबा हो जो पळय मिनिमम सपोर्ट प्रायस आसा ताजेर आमी कायदो हाडटले। ताजे नंतर तांचे आनी डिमांड आशिल्ले की तांकां इन्शुरन्स जाय, ताजे नंतर तांकां फार्मरांक पेन्शन स्कीम जाय, तशेंच तांचे जितल्यो केसी तांच्या विरोधान घातल्यात त्यो सगल्यो केसी विड्रॉ करपाच्यो अशे तमाम 10 मसुदे तांणी तयार केल्ले आनी त्या 10 पॉयंटाचेर ते सगळे डिमांड मागताले। पूण सरकारान आज तांची मातशी सुद्दां कांय गय केली ना आनी आज पर्यंत तांचे ते डिमांड जे पळय आसात ते फुलफील करूं ना। म्हणून आज कितें काय म्हणल्यार एक प्रोटेस्ट म्हणून 3-4 दीस जाले आनी हो खास आयचो जो प्रोटेस्ट आसा भारतात बंद तो तांणी केल्लो आसा। तर आमी
गोवा कोण मुखार संघर्ष समिती आणि बोडगेश्वर संघ त्या बंदाक पूर्ण पाठिंबो दितात आनी आमकां दिसता की मोदी सरकारान जे तांचे 10 डिमांड आसात ते फुलफील करचे. अंजुनचे शेतकार सदांकाळ जे पारंपरीक वाटेन शेतान ट्रॅक्टर ओततात ते वाटेर उदकाची मुखेल पायपलायन घालून आडकोड उबे केल्या म्हूण अंजुना वागातोर वाठारांतलो शेतकार उमेश सातड्डेकारान हुस्को उक्तायला. ती उदकाची पायपलायन सद्याक वयर आसा ती जोमणी पोंदा घालूंक जाता तितले बेगीन उपाय घेवचे म्हूण सातड्डेकारान PWD हांकां विनंती केल्या. ह्या आडकोडीक लागून शेतकारांच्या दिसपट्या वावराक मार बसता आनी ताका जाय जाल्ल्यो वस्तू सोंपेपणी शेतान दवरूंक मेळनात. आमचें शेत आमी वर्सा वर्स शेत करता, एवरी इयर शेत करता हांगा पळय. आनी हेंच्यांनी कितें केलां, आमची गेटां हांगा त्या शेतांत आमची मशिनरी वयतात, ट्रॅक्टर वयता, मागीर आमचे कटिंगाचे वयता मशीन. आनी हे वाटेक हेंच्यांनी हे उदकाची पायपलायन घातली पळय PWD. सो इंजिनियर काय ते धवळ काय ते कोण ते म्हाका खबर ना. एक कितें आसतलो मरे हांकां. आमचे ट्रॅक्टर कसो वयतलो आतां भितर कितले जाणां पायपा वयल्यान शेतां आमची 40 जाणां शेतां हांगा भितर सगळे हांगासून वयतात हे वाटेकसून. म्हणजे पायपा खंय ही आतां पायप हेंच्यांनी घातला PWD. मातशें हांव रिक्वेस्ट करता जो सुदीन ढवळीकर आहा PWD मिनिस्टर रिक्वेस्ट करता हे पायप आहा ते अंडरग्रावंड घालचे तेणी म्हणून. ते वयर घातले घातलेले हें कितें वयर घाल कितें आतां आमचो ट्रॅक्टर कसो वयर वयतलो. ट्रॅक्टर वचपाक हीच वाट आनी येवपाक हीच वाट. आमची गेट आसा तरी मुद्दाम हेंच्यांनी पायप हे वयर घातलेले आहा पळय. हेंचे जाता तितले बेगीन अंडरग्रावंड घालचे. आमचे तशेंच आमचे MLA कडेन मागता शिवोलचे MLA कडेन तेणी मातशें लक्ष मारचें. तशेंच आमच्या वॉर्ड मेंबराक सुदेश पाटशेकरा कडेन मागता तेणी मातशें लक्ष घालचें. कितें केलां नाकाल्ले हांगा. प्लस पळय तो आरसो सुद्दां फोडून उडयलो आहा तेंच्या सायडीक नाशाडी करून दवरलेली आहा. हीच आमची उदरगत, आमच्या अंजुनची शिवोलची हीच उदरगत. ही अशी कितें जावंक शकता हांगा. तुमी कसले पायप हे आतां उदकाचे पायप थंय उदकाचे पायप अशें वयरूच दवरून आतां उदीक फुडें चलयतलें दिसता. हांवें तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता की पायप हे जमनीन घालचे, पोंदाक घालचे म्हणून, नाल्यार ती कडसून घेवचें म्हणून, आमच्या वावा ती कडसून घेवचें म्हणून. हें कितें नाकाल्लें केल्लें आहा हेंच्यांनी. एका म्हत्वाच्या निर्णया दिशी लोकसभेच्या इलेक्शनाच्या थोड्या दिसा पयलीं ब्रेस्तारा दीस सुप्रीम कोर्टान केंद्राची इलेक्ट्रल बॉन्ड्स येवजण काडून उडयली. ही येवजणी काल राजकी पक्षाक दुडू दिताले पूण ते दुडू कोण दिताले ते दाखयनासले. अशे तरेच्यो हालचाली घोटणे आड आसात म्हूण सुप्रीम कोर्टान सांगलें. त्या भायर मार्चाची 31 तारीख पर्यंत ह्या बॉन्डा खातीर कोण कोण दुडू दितालो आनी कितले दितालो तिवूय म्हायती दिवची म्हूण कोर्टान हुकूम घाला. सुप्रीम कोर्टाच्या ह्या इलेक्ट्रॉल बॉन्डा विशीं दिलोल्या निर्णया विशीं नागरिकांक कितें दिसता? राजकी पक्षाक अशे दुडू दिल्यार तो भ्रष्टाचार जाता अशें प्रस्न विचारून टीम हेराल्डान साबार नागरिकांची मतां घेतल्यात. ती मतां आयची स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. With respect to the electoral bonds, the less said the better it is. That the whole world knew how the central government and the BJP Sarkar has very meticulously and very well engineered daylight robbery, daylight loot, where they do give and take with the corporates. And see the amount of money daylight robbery is being done, and they had the audacity to say that the Indian citizen did not know about all this. There was no transparency. So more than 50%, almost 57% milar zada is gone only to one party, that is BJP. And the second largest party, Mutti Congress, and has got a second largest share, which is way behind. Where if BJP has got 9,208 crores, whereas Congress, who's second, distant second, gets only 964 crores. 9,208 crores for BJP and 964 crores for Congress. So imagine the small time parties might have not even got 1 CR. And this is all only up to 2022. तो 23 किती जाले आमकां आनी तितू कितले क्रोर्स आसतले. So this is the way they loot the Indian poor. How?
They may say the poor people have not contributed. By the rich giving this money, they sell almost all of India to the rich and akke privatize kota hai. This is the whole game plan here. This is a daylight robbery, man. Daylight robbery. Loot, boot, suit. हांव देव बरें करून म्हणटा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, कित्याक जे वर्डिक्ट इंडियेच्या इलेक्ट्रल बॉन्डाचेर पळय दिलां, हे इंडियन इलेक्ट्रल बॉन्ड्स डोनेशन हे इल्लिगल म्हणून पळय, ही फॉरेन्स इल्लिगल. हितूनच आमची डेमोक्रेसी काबार करपाक काबार जातली. कित्याक पयशांनी विकती घेवन, पयशांनी MLA विकतें घेवन, पयशांनी आमदार MP विकतें घेवन, पार्टयांक हें करून हे पयसो हें करतात, उजार करतात. हो पयसो कोणाचो? डोनेशन फंडींग करता पळय तेचो न्हू, हो आमचो टॅक्स पेयरांचोच पयसो. ह्यो धाकटुली हें सांगपाचें, हें आतां बँकांक करोडांनी लोन वेव केल्या त्या कॉर्पोरेटांचे, ते पयशे रिडायरेक्ट इल्लिगल फंडींग करून पावरान रावपाक, ह्यो पार्टयांक पावरान रावपाक आनी आमकां चेपून दवरपाक हो पयसो. तोच न्हू इंडियेचे एसेट ह्यो व्हडले व्हडले हें इकलां पळय, तें एअरपोर्ट दिल्या भाड्याक, रेल्वेज, मागीर कॉर्पोरेट दुसरे हाऊसेस दिल्या पळय ते, हे सगळे प्रायवेटायझेशन पळय केलां, ते तेका फायदो आहा पळय तो हे पयशे तेंचे कॉर्पोरेट आसले पयशे हे बोल्सांतले न्हू, हे आमचेच टॅक्स पेयरांचे पयशे आमकां तेंकां फंडींग करून, पार्टयेक फंडींग करून तेंकां सप्तार रावन पावरान रावन आनी आमकां काबार करपाक, डेमोक्रेसी काबार करपाक हें फंडींग. आयज सुप्रीम कोर्टान हें इल्लिगल डोनेशन म्हणून दिलां पळय तें एक हिस्टॉरीक वर्डिक्ट. हें जाता आमच्या सामान्य लोकांक, इंडियेच्या लोकांक आनी खास करून आमच्या गोंयच्या लोकांक. हें चिंतूंक जाय बारीकसाणीन. आनी हें फुडलें इलेक्शन येता, हें 2024 इलेक्शन येता, तेंकां चिंतून वत करपाचें आनी ही आमची डेमोक्रेसी सेफ करपाची. जोरी तर ह्या पावटी आमी चिंतिना आनी ह्या पावटी आमच्या मनादीक वता, ही तर आमी बऱ्या एका उजार करिना जाल्यार ही डेमोक्रेसी आमची इंडियेची आमी डेमोक्रेसी आहा पळय ती काबार जातली, आमी डिक्टेटरशिपान पावतली. आनी एक टायम येतलो जे श्रीलंकाक जालो आनी हे दुसऱ्या डिक्टेटरशिपाच्या देशांक जाला न्हू, तेच आमच्या इंडियेक जातले. तेका लागून आनी एक पावटी हांव मागता इंडियेच्या आनी खास करून गोंयच्या लोकांक चिंतात हें वत मातच्या पयलें एक आमची डेमोक्रेसी आमी सांबाळटली म्हणून. इतलें, देव बरें करूं. सुप्रीम कोर्टान जो इलेक्ट्रल बॉन्ड्साचेर वर्डिक्ट दिला, तो वर्डिक्ट इंडियन डेमोक्रेसी खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा. हितून कितें जाता, हे बॉन्ड्स जे आसता इलेक्ट्रल बॉन्ड, तो एक इंडिविज्युअल जावं एक कंपनीन ते विकते घेतात आनी मागीर ते खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीक दिता. आतां हें दिता आसतना पॉलिटिकल फेवर्स अंडरस्टँडींग हे पार्टी मदीं जावं त्या कंपनी मदीं आनी पॉलिटिकल पार्टी मदीं आसता, जावं ते इंडिविज्युअला मदीं आनी ते पॉलिटिकल पार्टी मदीं आसता. आतां हितून कोर्ट इंटरव्यून जावन कोर्टान एक बरो एक जजमेंट दिला की जे ट्रान्झॅक्शन हे बॉन्ड्साचे थ्रू जातले ते पब्लीक डोमेनान सगळ्यांक कळपाक जाय. म्हणजे हांव एक समज एक पक्षाचो पॉलिटिकल वोटर आसा, हांव कार्यकर्तो आसा, जाल्यार म्हाका रायट आसा की म्हाज्या पार्टीक खंयच्या कंपनीन फंड केला जावं खंयच्या मनशान आमकां फंडींग केलां हें कळपाक जाय. आनी हें सगळें पब्लीक करपा खातीर हो सुप्रीम कोर्टाचो वर्डिक्ट आयला. आनी ज्यो ह्यो पळय बॉन्ड्स आसता, ह्यो सर्टिफिकेटी आसतात, त्यो पळोवपा खातीर फक्त आमकां अल्ट्रा वायलट जी लायट आसता तेजेर त्यो डिटेक्ट जातात. आनी ह्यो असल्यो म्हणजे म्हत्वपूर्ण गजाल्यो आयज जेन्ना आमच्या डेमोक्रेसीन जजमेंट येता, हे भारता खातीरूय बरें आनी जो कोण एक मतदार आसा, एक पार्टीचो लॉयल कार्यकर्तो आसा आनी पक्षा खातीरूय बरें, आनी हितून सारकें ट्रान्सपरन्सी म्हणटा ती उरतली. मोरी वोकूंक वेता ते एमग्रीज गुप्ती चोरून वेलोले देखून कोंकण रेल्वेच्या पुलिसांनी केरळाच्या दोग मनशांक सापडायले.
त्या दोगांय कडच्यान पुलिसांनी 5.5 किलोग्राम ओदिकूच 5.5 कोटी रुपयांची ओदिकूच एम्बग्रीस सांपडायले. तांकां सांपडावपाचें काम कोंकण रेल्वे पुलिसांनी आनी रेल्वेच्या सेक्युरिटी फोर्सान रानाच्या खात्याच्या अधिकाऱ्यांच्या आदारान केले. Yesterday, PIA Konkan Railway had received information from PIA RPF Margao, informing that 2 male persons would be, description was given, and the information was that both these persons would be visiting Margao railway station, and they would be carrying consignment of whale vomit, ambergris. The timing was mentioned as per the information, and PI Konkan Railway, along with the RPF staff, with the assistance of forest official, a raid was conducted, and both the persons, as per the descriptions, were traced, and they were located, and a raid was conducted, and from their possession, whale vomit, which is an illegal substance, was seized from their possession. Its weight is 5 kg 694 grams, and 1 kg of whale vomit costs around more than 1 crore. So the cost of the seized article is 5 crore 60 lakhs 94,000 rupees. 5 crore 60 lakhs 94,000. So this suspected ambergris would be now sent for analysis during the course of investigation. The accused are Arun Rajan, aged 30 years, and Nibin Varghese, aged 29 years, from both a native of Kerala. Basically, this ambergris is a sticky, waxy substance which is produced in the digestive tract of the whale, sperm whale, and sperm whale vomits it, as the name suggests. And what happens largely is whales are largely hunted to extract this ambergris from its digestive tract. So that is the reason whales are endangered species, protected species. And carrying any of its byproduct like of the whale is prohibited under Wildlife Protection Act. So we have booked an offence, and we have obtained 5 days police custody remand and further investigation. चादोत जालेली ऑप्सिगाची एके भिरांकूळ घडणीन नेटान वचपी एक बोल्लोलो ट्रक 2 जाण मोटरसायकलीचेर बसून वचप्यांचेर चडलो आनी ते दोगूय जाग्यारच मेले. तो ट्रक निसरून रस्त्या भायर वेताना मोटरसायकलीकूय ओडीत घेवन गेलो आनी बाजू आसलेल्या शेतान पावलो. ओतोरलेले दोगूय सावड्डेचे म्हूण खबर मेळ्ळ्या. फुडली चवकशी चालू आसा. विलरेड लेचे फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या क्वार्टर फायनल खेळान गिद्दोली क्लब आड फातोर्डेच्या डॉन बॉस्को ऑडिटोरियम कुर्तोरीच्या DSYA ह्या मैदानार जोईत सोडले. शुक्रारा दीस उपोट खेळाच्या मोग्यांच्या आजीरपणान जालेल्या ह्या खेळान दोनूय पंगडाचो खोर आनी तांकीचो खेळ पळोवंक मेळ्ळो. Deardollum club dominated the first half, securing a 2-0 lead with Suffolk Shack and Sidon Peaksito finding the net in the 25th and 30th minutes, respectively. The halftime score reflected their advantage. However, the dynamics changed in the second half as Don Bosco Oratory Fatoda regrouped and altered their strategy. Displaying swift passing and control, they managed to turn the tide. In the 40th minute, Francisco Andrade scored a powerful volley from the box, narrowing the gap. आयच्या कोबरापुत्राक इतलेच. हेराल्ड TV कोबरापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.